प्रितीच्या भगिनी बंधू, ही मिसाची भेट बापाक मानता तसलीच आहे. मिसाची भेटीचे सुरवातेकूच एक उपकार मागतलो असो. स्वाती चितान ध्यान मनान जावं भुरग्यांनी आनी आमी सगल्यांनी मिसांत वाडून. दुसरे स्वाती बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी. आमच्या सुनिया जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सगळे आसूं. मोगार बाबा भयणी, आयज आमचे सांताक्रूजचे पवित्र सभेक व्हड खुशालकायेचो दीस. आयज आमची 30 आनी 100 सुपुल्ली भुरगीं पयलेच फावट जेजू आपल्या काळजांत घेवंक फुडें सरता. वरसभर तांणी जेजूक लागशिल्ल्यान संदेशकारां, आवय बापूय आनी फिरगोजेच्या याज्ञिका वरवीं ओळख घेतली. आयचे हे समोरोपणेचो विशय. जेजूक आमच्या काळजांत घेवंक जेजूचे परगटणार जावया. एके भाशेन ती जेजूचो मोग, ताची तत्वां आपल्या जिवितांत आपणावून सदांच जेजूच्या मोगांत वाडूंक आनी आपल्या बऱ्या जिविता वरवीं, मिसाचे भेटे वरवीं आनी मागण्यांत आपलें जिवीत जियोवंक ताची परगटणारा जावन ह्या पवित्र मिसा बलिदानांत तांचे पासत मागुया. प्रितीच्या भगिनी बंधू, सुरवातीच्या उतरांनी जी चिंतना कल्पना आमच्या मनात पडल्या त्या वेळार आमी बरोवया. आयज आमची 30 आनी 100 भुरगीं 36 पयलेच फावट जेजूक आपल्या काळजांनी शेवटी. जेजूक आपल्या जिविताचो माज करतली. जेजूक घेवन जी कुशालकाय ती आज भोगता तो भोगतेली सदांच ताच्या जिवितांत आसूं. आवय बापायन आनी आमी सगल्यांनी ताका अदीक जेजूच्या मोगाक वाडूंक आदार दिवं. मिसाची भेट ताणी आनी आमी आमच्या जिविताचो माज, सेंटर ऑफ आवर लायफ. हे करून एक दीस आमी सासणाच्या सुखात पावूं एक पवित्र मिसाचे भेटेन आमकां जोन एकल्याक आदार, बळ आनी कृपा मागुया. मोगला जेजू, तूं आमचो खूब मोग करता, पूण जायते पावट आमी ल्हान ल्हान आमचे चुकी पळोवनी तुजे भाशेंत मोगान जावन चुकल्याक आमकां बोगोस जायना. जेजूचो उपकार. मोगळा जेजू, आमी आवय बापूय जावन आसात आमच्या आपुलबायेच्या भुरग्यांक तुजो उपकार. पूण आमच्या जिवितांत भायल्या वस्तूंक मोल दिवन आमी भूल जावन गेल्यात. आमी भुरग्यां सवय घराब्यान आमची जबाबदारी विसरून आमच्या भुरग्यांक तुजो उपकार जावंक ना. आमकां बोगोस जायगा. पवित्र पुस्तक. मोगाळ जेजू, आमी संदेशकारां कशीं तुजे उतर परगटूंक आमकां विचून काडल्यात. पूण जायते फावटी आमची जबाबदारी आमी आडसायेन आनी आमचे चाली रितींतल्यान आमी पाळूंक विसरल्या. आमकां बोगस जायगा. इसायास प्रवाद्याच्या पुस्तका वेले
सर्वेस्पराक पळयलो. ताच्या सांगाताक आसलोल्यांनी पवित्र जागो भरलो. ताचे भोंय आसले सेराफी. हांकां जोण एकल्याक 6 पाकोटे आसले. ते एकामेकाक आडून म्हणटाले, पवित्र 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 दरबाराचो सर्वेस्पूर. सगळो संवसार भरला ताच्या वैभवान. अशें आडोतेल्यांच्या आवाजान दुनिया खाल्ली आनी देव मंदीर धुवरान भरलें. हांवें म्हणलें, कसल्या दोळदिऱ्या बेसार हांव आसां. खोटा म्हजें, कारण हांव एक मेड्या ओंठाचो मनीस आनी मेड्या ओंठाच्या मनशा मदें हांव जियेतां. आनी म्हज्या दोळ्यांनी दरबाराचो सर्वेस्परा राजाक पळयला. तेन्ना एक सेराफीन वेली व्हेलो. चिमट्यान उज्याचो एक कोळसो आपल्या हातांत घेवन म्हजेशी उडून आयलो. ताणें तो म्हज्या ओंठाक लायलो आनी म्हणलें, आतां पळय, हो तुज्या ओंठाक लायला. तुजें पातोक काडून उडयलें. तुजें खोटेपण बक्षिलें. आनी सर्वेस्पराचो ताळो हांवें आयकलो. तो म्हणटालो, कोणाक धाडटलो? कोण आमचो संदेशकार जाय? हांवें प्रतिपाळ केलो, हो पळय, हांव हांगा आसा, म्हाका धाड. देवाचें उतोरें.
भागीवोन पावलो कोरीतकारांक बरोयलें पयले चिटी वेलें वाचप. बाबा भयणीनो, हांवें तुमकां पोरगोट केला, तुमी मानून घेतला आनी तीर पावरतान सांबाळतात त्या शुभ वर्तमानाचो तुमकां आतां उगडास करता. हांवें तुमकां तें पोरगोट केलां, तशेंच तें तुमी सांबाळशात जाल्यार ताचे वरवीं तुमचें तारण जातलें. नाजाल्यार तुमचो वावर निर्फोल. बरें तर, पयले सुवातेर जी हांवें शिकवण घेतल्या तीच तुमकांय हांवें दिल्या. मुणगे पवित्र पुस्तका प्रमाणे क्रिस्त आमच्या पातका पासत मेलो, ताका निकी पिलो. पवित्र पुस्तका प्रमाणे त्या तिसरे दिसा तो पुनर्जीवन जालो आनी केफासाक आनी उपरांत 12 तो दिश्टी पडलो. त्या उपरांत एकाच पाराक 500 अदीक बाबा भयणी दिश्टी पडलो. हातलीं जायतीं जाणां आजून जिवी आसात आनी थोडीं मरून गेलीं. मागीर दिश्टी पडलो जाकोबाक आनी त्या उपरांत सगल्या दोरदूतांक. सर शेवटी म्हाकाय दीस भरशे आदीं जल्मल्याक दिश्टी पडलो. तर 2 दुतां मदें हांव निमाणो. देवाचे पवित्र सभेक हांवें तुमालो दिलो देखून म्हाका 2 दूत म्हणून फावना. तरी देवाचे कृपेन हांव 2 दुतूस आनी ताणें म्हाका दिल्ली करपाक निर्फोल जावंक ना. पूण परतें जाल्यार दुसऱ्या सगळ्यांकून हांवें अदीक वावर केला. म्हजेच वस्तुंकी न्हय, पूण म्हजें सगळें आसा तें देवाचे कृपेन. एका सुत्रान ते पोरगोट करतात, तेंच हांव पोरगोट करतां आनी तेंच तुमी सोत मानतात. देवाचें उतर हें. सर्वेस्व तुमचे सोबी आसूं. लुका प्रमाणे जेजू ख्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. देवाचे उतर आयकूंक लोक जेजू भोंवती चेंचतालो आनी तो चेनाजालेर तोळयेचे दोडेर उबो आसलो. तेन्ना थंय तोळयेचे देगेर ताणें 2 फोडी देखली. खारवी देंवून राबणी धुताले. तातलें एक खोडें सिमांवचें आसलें. ताचेर तो चडलो आनी तें तोडीक थावन मातशें पयस व्हरून ताणें मागलें आनी व्हड्यार बसून थंय थावन तो लोकांक शिकवण दितालो. उलोवन जातूच ताणें सिमांवाक सांगलें, खूब उदकान व्हडें भायर मार आनी मासली धरून तुमच्यो राबणी उडयात. ताका जाप दिवन सिमांवान म्हणलें, गुरुजी, रातभर आमी कश्ट केले पूण आमकां कांयच सापडलें ना. तरी पूण तुज्या उतराक हांव राबण घालतां. अशें केल्या उपरांत तांकां इतली खूब मासली पडली की राबण पिस्ताशी जाली आनी येवन आपणाक आदार दिवन दुसऱ्या व्हड्यांत आसलेल्या भागीदारांक ताणें खुणाक करून आपयली.
ते आयले आनी बुडोवन फावोसोर दोनूय कोडी बोरली. ते पडना फुडें सिमा पेदरून जेजूच्या पांयां पडून म्हणलें, म्हजे सोडशिल्लो पेल्यान सोर सायबा, हांव एक पातकी मनीस. तो आनी ताचे बरोबर आसलोले तितलेय पडलेली मासली पळोवन सारकेच थोटाकले. तेच परी सिमांचे बागेदार आसलोले ते झेबेदावाचे पूत जाकोब आनी जुआं आनी जेजून सिमामाक म्हणलें, भिवू नाका, ह्या फुडें तूं मनशाक दवरतलो. जेजू क्रिस्ताची शुभ वर्तमानी मोगाच्या सुपुल्ल्या भुरग्यांनो, तुम्ही आयज पळोवन सोबीत दिसतात, लायक प्रिन्स अँड प्रिन्सेस, आनी पळोवन खुशाल. आयज तुमचे बरोबर तुमची देव संदेशकाराय आनी आवय बापूय खुशाल आसात. कित्याक खुशाल आसात? कित्याक खुशाल भुरग्यांनो? सांगात, सगळींच खुशाल. कित्याक? खबर ना? अरे कित्याक खुशाल खबर ना? गुड. वाय? गुड आन्सर. कित्याक आयज पयलेच फावटी तुमी जेजू तुमच्या काळजांनी घेतले. म्हणटकूच आयचो दीस तुमच्या जिवितांत कित्याक खुशालकायेचो चड म्हत्वाचो? ह्या मनशाक वळखतात तुमी? वळखतात? तो जावन आसा नापोलियन बोनापार्ट. तो एक फ्रांस देशांतलो एक एम्पेरर, बादशाह, व्हडलो मनीस. जायतीं झुजां तो झुजलोलो. युरोपांतल्यो जायत्यो कंट्री तो जिखलोलो झुजून. आनी ताचो हावेस आसलो आख्खो संवसार जिखून घेवंक. एक दीस ताच्या खास मनशान ताका विचारलें, बादशाया, तुज्या जिवितांत सगळ्यान व्हडलो दीस खंयचो? तेन्ना थोड्यांक दिसलें तो अशें म्हणटलो, जेन्ना नापोलियन बोनापार्ट जेन्ना बादशाह जालो, एम्पेरर जालो, तो व्हडलो दीस अशें म्हणटलो. थोड्यांक दिसलें तो आपल्या खासदाराचो दीस व्हडलो दीस जातलो अशें म्हणटलो. तशें कांय जाण समजले. तशेंच थोडे जाण समजले जो तो व्हडले गेर जो जिखला तो दीस व्हडलो म्हूण समजले. पूण ताचो बाबडो न्हू जबाब असो जालो. तो म्हणटा, ज्या दिसाक हांवें जेजू पयलेच फावट काळजांत घेतलो तो दीस जावन आसा म्हाका व्हडलो दीस, ग्रेट डे. खंयचो? ज्या दिसाक ताणें जेजूक आपल्या काळजांत घेतलो तो. आयज तुमकांय हो दीस व्हडलो जातलो, कित्याक जेजू तुमच्या काळजांत येतलो. आयज आनी मातशे वखदांत तुमी उंड्या रुपान जेजू काळजांत घेतल्यात. एके भाशेन जेजूच्या जेवणांत तुमी वांटो घेतल्यात. ह्या जेवणा मध्ये आनी तुमी जेवल्यात ते पयलेच फावटी जेवल्या जेवणा मध्ये कितें अंतर आसा काय? देखीक पयलेच फावट जेन्ना तुमी पिझ्झा खाल्लोली, तेन्ना पयले फावट पिझ्झा खाल्लोली तेन्ना तुमची आवय बाबायन शेजाराक आपयल्ली, सोयऱ्याक आपयल्ली, आयज बेगीन या, आयज म्हजे बाय बाबा पिझ्झा खाता. तांकां इन्विटेशन वाटलोली आपूण? होय ना. जर तशेंच पयलेच फावट जेन्ना तुमी कोका कोला पियेलेली वा आनी दुसरे ड्रिंक्स पियेलेली तेन्ना तुमची आवय बाबायन म्हटलेलें, बाय बाबा मातशें राव, तो नवे ड्रेस घालता, तुका क्राउन घालता म्हटलेलें? होय ना. पूण आयज कित्याक तुमच्या आवय बाबायन तुमकां नवे ड्रेस घालना, क्राउन घालना,
जेजू तुमच्या काळजांनी घेतल्या हो जेजू जावन जातलो तुमकां एक व्हडलें गिफ्ट तुमच्या जिवितान हो तुमी होस्ट पळयतात न्हू तो पळोवन कितें दिसता एक सादो वेफर कसो रावंड वेफर होय की ना वेफर दिसना रावंड वेफर दिसता पूण तो मेसाचे भेटेन बदलता जेन्ना याज्ञीक पवित्र आत्म्याच्या आदारान पवित्र आत्म्याचे दिशेखाल जेन्ना मुद्रा म्हणटा ती म्हणल्यार हो तुमी सोमेस घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर तुमची तेन्ना ही उतरां याज्ञीक म्हणटा तेन्ना सादो हो होस्ट वेफर कसो आसलो तो जेजूच्या कुडी रोगतान बदलता तशेंच जेजू म्हणटा याज्ञीक म्हणटा ताक सुबारून तुमी सोमेस घेयात आनी हातले पियेयात ही म्हज्या रोगताची कास नव्या आनी सासणीक कोर्राचे रगत पातकाचे भक्षण मेळच्या तुमचे पासत आनी सोमेस मनशा पासत ते बालोवतले हे म्हज्या उगडासाक पुरात ही उतरां म्हणटा तेन्ना हे सादें वायन आसा सोरो आसा ते तुज्या रोगतान बदलता आनी हे गुणावून आमी कितें करता काय आमी बेल मारता कुणावून की हो सादो होस्ट हे सादें वायन आतां जेजूच्या कुडी रोगतान बदलता ते सेम उरना पळोवन घडये सेम दिसत पूण तेन्ना पूण जेजूच्या कुडी रोगतान तें बदलता हे मिसाचे भेटीन पडटा हें आसा व्हडलें मिरेकल 2 मिसाचे भेटीन खऱ्यांनीच तुमी जेजूची कूड शेवतात आनी रगत पियेतात सोत म्हणटात तुमी 2 मिसाचे भेटीन आयज सांग घेतल्यात जेजूची कूड घेतल्यात रगत घेतल्यात तुमी सोत मानतात खरेंच तें जेजूची कूड रगत सोत मानतल्यात होय की ना भुरग्यांनो सोत मानतल्यात की ना होय सोत मानूंक गरजेचें कित्याक हाचे बाबतींत जायत्यो मिलाग्री घडलेल्यो आसात फॉर एग्जाम्पल युकरिस्टीक मिरेकल इन केरला गेल्या वर्सा घडला 2024 ह्या चेडवाचें नांव कितें एग्ना हे दाबीत आज शिकतले भुरगीं 2 दिसां मिसाचे भेटीन वांटो घेताले दुसऱ्याक आदार करताले एक दीस ऑगस्टाच्या आनी जुलयाच्या आनी ऑगस्टाच्या म्हयन्यात जे कुमन्यांव ते घेता तो सगळोच मासा रोगतान तो बदलता पयले ते शेवटा उपरांत एक दीस याज्ञीक ताका दिताना तो होस्ट जो जिबेर दवरलेलो तो सगळोच रोगतान बदलो जाता मासाचो कडको कसो जाता हे आमकां हांगासून मेळटा पळय जिबेचेर आनी उपरांत हांगाच मोदे पळय हो सादो होस्ट जेजूच्या मासा रोगतान बदलता आनी उपरांत तो याज्ञीक तो होस्ट काडटा आनी इगोर्माच्या कायद्या प्रमाणे तो कुशीन आल्तारार सांबाळून दवरता असली बाबडून मिरेकलां जायतीं घडलेलीं आसात समाजांत हजारांनी आसात आतां युकरिस्टीक मिरेकल अशें म्हणटात पूण आयता की आमी मिसाची भेटीन येता ते सादो वेफर न्हय ते सादें वायन न्हय पूण जिवो जेजू जेजूचें मांस आनी रगत घेता हें की आमकां ही मिरेकल्स थाबें करता आयज हातवाड करतात येस गुड हे डॉमिनिक सावियो हो ल्हान भुरगो आसलो तेन्ना ताच्या आवय बापायन ताका एका मनशाची खबर सांगली आनी हो डॉमिनिक सावियो 2 दिसां ह्या मनशा बरोबर वेळ सारून ताची इश्टागतीन वाडटा हो जावन आसा जेजू जेजूच्या मोगान तो इतलो भरता की 2 दिसां तो सातीस साखरमेतां मुखार वचून तो वेळ सारता मागणी आपल्या कुटुंबाक करता आनी ल्हानूच आसतना 6 वर्सांचो आसतना सगळी दोतोन तो जाणा आसलो आनी ह्या खातीर याज्ञीक तांकां 6 वर्सांचे पिरायेर कोमिनांव दिता तुमकां कितले वर्सांचे पिरायेर कोमिनांव मेळ्ळा वॉट एज थोड्यांचे 7, 8, 9
8-9 वर्सांचेर तुका पुण्य मेळ्ळा पूण ताका 6 वर्सांचेर दिलो कित्याक काय म्हणल्यार तो सगळी दोतोर जाण आसलो आनी भाग्योन कोणीशी येतालो आनी जेन्ना ताणें पयले दीस फावटी कोंबड्याक घेतलो तेन्ना 4 ताणें निच्यो घेतले व 4 बासावणी ताणें केल्यो पयले म्हणल्यार जेजूक 2 दिसां काळजान घेवन आनी घोडटा तेन्ना उंचार जावन पयली बासावणी हे करून तो 2 दिसांकूय मिसाक बेतालो मिसाचे भेटीन जेजूक शेवतालो म्हयन्यान 2 फावटी तरी कुमसार जातालो हो पयलो निच्यो ताणें आपल्या कोंबड्या दिसा केलो दुसरो निच्यो म्हणल्यार एक फेस्ताचो दीस पवीत सांबाळून ताणें निच्यो घेतलो आनी हे करून तो कितें करतालो काय फेस्ताच्या मिसान वांटो घेतालो त्या दिसा साकरीस करतालो उपास करतालो आनी कितेंय गरीब दुबळ्याच्या हातार घालतालो ल्हान भुरगो हो निच्यो ताणें आपल्या कोंबड्या दिसा केलो तिसरो निच्यो म्हणल्यार जेजूक आनी मारयेक आपली गोट इश्ट करून ताणें निच्यो घेतलो तुमचें मन हेंच जावप गरजेचें जेजूच्या आनी मारयेच्या मोगाल वाडून तांकांय तुमची गोट इश्ट करूंक गरजेची आनी हें कशें घडटलें काय हें घडटलें जेन्ना मिसाचे भेटेन वांटो घेतलो तेन्ना ते मिसा भेटेन हांव जेजूक शेवतलो तेन्ना घरा लागीं हांव देसाचे बांगडे करतलो तेन्ना आवय बापायन सांगलेलें आयकतलो तेन्ना म्हजें लिसांव बेडार करतलो तेन्ना वेळ होगडायना तेन्ना म्हजो वेळ मोबायलाचेर कंप्युटराचेर लॅपटॉपाचेर सारना तेन्ना चड वेळ सारना तेन्ना तेन्ना की आमी जेजूची मारयेची इश्ट जावंक पावतल्या म्हणटकूच तुमचोय आवडो जावंक जाय जेजूची आनी मारयेची इश्ट 2 दिसां जावन आनी चवथें म्हणल्यार पातो करपाचें सोडून दिवं जो जेजू आयज तुमच्या काळजांत उंड्या सरा रुपान येतलो तो सदांच तुमचे बरोबर तो रावतलो तो तुमकां केन्नाच सोडचो ना जेन्ना तुमी बरें करतात तेन्ना तो जेजू हॅप्पी जातलो पूण जेन्ना वायट करतात पातोप करतात फोटी मारतात तेन्ना की जेजू सॅड जातलो म्हणटकूच तुमकां जेजू हॅप्पी करूंक जाय वा सॅड करूंक जाय कितें करूंक जाय जेजू हॅप्पी वा सॅड हॅप्पी म्हणटकूच हॅप्पी करूंक जाय जाल्यार आवय बापायचें आयकूंक गरजेचें मागणें करूंक गरजेचें शिकप वेळार करूंक गरजेचें आयज तुमच्या काळजान जेजू येता देखून खुशाल जायात आनी ह्या जेजूच्या काळजान दिसा दिसपोटी वाडूंक वयतना परस अशें जाय प्रितीच्या भुरगो हो केरीत वेळ जावन आसा आमच्या बावतिस्माच्या दिसा आमी पास्काचे वातीक पेटोवन आवय बापायच्या पोतोनीच्या हातान ही पेटलेली बात आयज परतून आमचो भोवाक एकाच देवाचेर कलावन आमची भुरगीं ह्या वेळार ही ओबाक्यो आमी पेटोवन ताच्या हातान दिलेली आनी चोयतना ती पाठ करतात जेजूक सोत मागतात हें ती ह्या वेळार फुलाय आनी आमी सगळीं मोठ्यान जबाब दिवचो ओय हांव पाठ करतां ओय हांव सोत मागतां भुरग्यांनो वातीचेर तुमचें लक्ष दवरी नाकात सगळे ओगतात ते पयचोय नाकात वातीचेर जे जबाब भावार्थाचे आसात ते आमी सगळीं मोठ्यान घेवया प्रितीच्या भाव भयणांनो पास्काच्या गुटा वरवीं जेजूच्या सांगातात नव्या जिविताची चाल आमी धरचे खातीर तांच्या सांगाता पवित्र स्नान आमकां निखिपी ह्या पासत ह्या वेळार आमचो भोवाक एकाच देवाचेर आमी कोलावया चैतानाक आनी ताच्या कामाक पाठ करून
आणि कातोलीक पवित्र सभेत देवाची सेवा चाकरी करू उतर दिवन केल्ल्यो भासावण्यो आमी आतां नव्यान करूया. देखून सगळ्या काळजान उच्चारून सांगात. चैतनान तुमी पाठ करतात. मोठ्यान सगळ्यांनी जबाब दिलो आणि सगळ्या ताच्या कानाक पाठ करतात आणि सगळ्या ताच्या उलोवण्याक पाठ करतात. सर्व पदवेदार देवा स्वर्गा आणि पृथ्वीच्या हृदयात तुम्ही सत मानतात. जेजू क्रिस्ताचा एकलो पूत आंकवार मारयेंतल्यान जल्मलो. ताणें कश्ट मरण सोंसलें आनी ताका जिविलो. तो मेल्ल्यांतलो नव्यान जिवंत जाला आनी बापाच्या उजव्यार बसला. हे आमच्या सुन्याक तुम्ही सत मानतात. बापा आनी पुता जावन उपजलेल्या आमच्या जीव दिणाऱ्या पवित्र आत्म्याक तुम्ही सत मानतात. कातोलीक पवित्र सभेक भक्तांचो एकठांय पातकांचे भोगसणे कुडीचे पुनर्जीवन आणि शास्त्रांचे जीवित तुम्ही सत मानतात. तर आता आमकां उदकान आनी पवित्र आत्म्यान नवो जरूर दिला आनी पातकांचे भोगसणे आमकां दिला. तो सर्व पदवेदार देव बाप आमच्या सुन्या जेजू क्रिस्ताचो बापूय आम्हा समस्तांक शास्त्रांच्या जिविताक आपल्या वांगडा सांबाळून क्रिस्ता आमच्या सुमिया वरवीं वाद्यो सगळी आमी पावोया आनी बागाचे दवरुया. आमच्या पवित्र सभेच्या वडिलांनी दोन मिसाची भेट भेटयतना तांणी जेजू बरेपणी अनुभवून आनी पवित्र सभेचो वाव जबाबदारेन फुडें व्हरून तांकां बापाचो आदार मागुया.
ह्या उंड्या सोऱ्या बरोबर आमची तयारी, आमची आवय बापायचे खुश, आमचे संदेशकाराची जबाबदारी आनी हेर आमचे यात्रिकाचे उदारपण तुका जिवासून मिटयताले आनी आमी स्वतांच जेजू आमच्या काळजान घेवन जिवितान बरी वळान दिवन आमचे आवडे पावपाक तुमचे सवेन आसूं आमची काळजा उबारूया सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वाचूया सर्वेस्परा पवित्र बाबा, सर्व पदवेदारा आणि शासनाच्या देवा, सर्व कार्य आणि सर्वताय जेजू ख्रिस्त आमच्या सुर्या वरवीं आमी तुका दिन वाचूंक फावो अकायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो संवसार सोरो पर्यंत सोडवणेचो फोड आमकां मेळच्याक जेजून आमकां आपल्या कश्टा मरणाचो उगडास पडून दवरलो आपल्या धर्मदुतां बरोबर निमण्या जेवणाक बसलो तेन्ना जेजून कोत नासलोल्या मेंढ्यार तुका आपणाची भेटवणी केली अशें तो जालो तुका मानता तसली सुपूर्ण वाकाणीची बोली ह्या व्हडक्या संस्कारान तूं तुजे पोरजे पोसताय आनी तिका पवित्र करताय हे तरेन एकाच पृथ्वीच्या सगळ्या मनशांक एकाच भावार्थान तूं उसवाडायताय आनी एकाच प्रितीमोगान एकठांयताय देखून आतां तुजे कृपेची गरजाण जाता पुनर्जीवन जेजू सारकें जावच्याक ह्या विचित्र जेवणाक वांटो घेवंक लागीं सरता आनी आतां सर्गीच्या दुता सगाती पृथ्वेर निरंतरी आमी तुजी स्तुती गाजयता
तेच पोरींच्या वळखातच ताणें काळज घेतली. तुका नव्यान तीन वाचलो. ती आपल्याशी साथ दिली आणि म्हणली, तुम्ही सोमेस्त घेयात आणि आपली पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काळज, नव्या आणि सास्तीक कराराची येरादारी. पातकांचे बक्षोरे मेळच्या तुमचे पासत आणि सोमेस्त मनशा पासत ते बारो केले. हें म्हजें उगडास करप. दया करून या जिवितात संस्कार
सोमिया जेजू क्रिस्ता तुझ्या दोन तुगाक पळय आनी ह्या वेळार तूं आमकां जोडिकल्याक तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या वावरताचेर दिश्टी घाल आनी तुजे कशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जी येता राजवट चलयता सासणाच्या सासणांत सुर्याची शांती सदांकाळ तुमचे सगळे आसूं मोगान एकामेकाक शांती ह्या वेळार आमच्या आनी त्या 30 आनी 100 भुरग्यांच्या काळजांत पयलींच फावट रीत घेता ह्या जेजू घेवन आमी आनी सगळीं भुरगीं सदांच खुशालकाय आसूं होच आमचो आवडो जावन आसा ह्या जेजून जाका ह्या जेवणाक आपणें केलां ती सगळीं आमी सुवात
सर्वेस्पर तुमचे स्वामी आसूं. सर्व पदवेदार देव बाप, पुत्र आणि पवित्र आत्मा तुमचे आशीर्वाद घालूं. वचून या जी आयज जेजू घेवन तुम्ही कुशलकाय भोगतात सदांच आमच्या काळजांनी कुशलकाय आसूं. क्रिस्ताची शांती तुमकां धाडटा. Dear parents as well, also our parish priest, assistant parish priest, Father Richard Rodriguez, and our brothers. As you all can see, we are here to cut the cake. So we cut the cake because it's a celebration, and you all know at least for birthday celebrations we do cut a cake. So this is a bigger celebration than the birthdays. So our children are going to cut the cake now. Okay. Okay, our children are holding the knife along with the priest. So at the count of 5, everybody count with me. Okay, wait. Okay, on the count of 5, I want everyone to count, okay? You can see my voice is gone already. Please go back. Pass the button button. Okay, here we go. 5, 4, 3, 2, 1. देवा तुमचे आशीर्वाद घालू. तुमच्या मोगान तुका सांभाळू. तुझे राहे मुखार फाकू. संतोष आणि शांती तुका दिऊ. देवान तुमचे आशीर्वाद घालू. आपल्या Yeah, we can clap, I think. Okay, children, you all can go to their places.
Now, Father Ricardo. निमणे ताका एक दाखलीच मोगाची भेट कशी दिवचे पहिले पाच गुरपका दोन त्रास सांगता मोगाच्या पेरेंट्स गॉड पेरेंट्स शाबाय शामाय तांची गोरची कोण आसात तांकां केरीत पोरबी आनी शाबासकी आनी सगळी मांडावळ बरे तरेन कातिकिस्तां करून तुमी वावुरल्या खातीर तुमकां देवाचो आशिर्वाद तुमचेर आमी मागता आनी केरीत भाशेन ही मांडावळ देवाच्या आदारान बरे चल्ल्या खातीर आमी देवाक दिनवास दिवया देवाक वाखाणुया आतां पादिगार तांकां टोकन दितलो आनी तशेंच खावपाक तांकां दितले आनी उपरांत तुमी भुरग्यांक व्हरूंक जाता तुमचे फोटो काडूंक जाता भितर भायर Yes, then you can move. Thank you so much.